सुवार्थान वाडोवंक तुजी कृपा मागून ह्यो गरजो तुजे मुखार आमी उबारल्यात. तुजे कुशे प्रमाणे त्यो आमकां फावो कर. आमकां मागण्यांची आनी मागण्या वरवीं तुका एकवटलेली तुजी भुरगीं कर म्हूण आमी मागता, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. शांती दिता देवा पेल्या मोगाचो, म्हजी मोगरी करूं येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगाचो, म्हजी मोगरी करूं येता. शांती दिता देवा पेल्या मोगाचो, म्हजी मोगरी करूं येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्या मोगाचो, म्हजी मोगरी करूं येता. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सुरवेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा परमेश्वराच्या भरोसा खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागियोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कार्य आनी सर्ताय आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगली रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भक्तांची सोबा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबारताचो घोट परगटुया, जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनो जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्या त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा वेदी भोंवती जमलोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागीबोन जुजे आनी बागीबोन दोन दुतां आनी सूर काळी तुका मानवल्यात आनी सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गवोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मागण्याचें वर्तेपण आपल्याच जिवितांत कितलें फायद्याचें जालें तें वळखून घेवन आमच्या सोडवणदारान जेजून आमकां मागणें करूंक आपयला आनी मागणें करूंक शिकयला. आनी तें एक म्हटल्यार आमचे बापा हें मागणें नमुनो आमकां मागण्याचो. आयज हेंच जेजून शिकयल्लें मागणें करतना आमकां मागण्याची मनशां कर म्हूण खालतिकायेन बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें